शेखर गो यूट्यूब चॅनल. हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा. टायम जालो रातची 10:30. हांगासर फ्रूट वेंडर्स बसताले. आयच्यान मुन्सिपाल्टीन तांकां सांगलां जे जे वेंडर्स आहा सगळे तरेचे वेंडर्स, फ्रूट जाले, कोण प्लास्टीक घेवन बसता, कोण आनी कितें घेवन बसता, कोण भाजी घेवन बसता, तांकां तूं सकाळीं लाय आनी जेन्ना तूं वयता तेन्ना तुजें सगळें सामान घेवन वचोंक जाय म्हणून कांयच दवरपाचें ना. आतां काडपाक स्टार्ट केल्लेलें आहा. मुन्सिपाल्टीची हांगासर ट्रकूय आहा. आतां पळोवंक जाय कितें एक्शन घेतात ते. जर काडिना जाल्यार ते व्हरतले उखलून काय म्हणून की तेंच्या ऑफिशियल कोण दिसना. म्हणल्यार हे जे वेंडर्स आहात हांगा फ्रूट वेंडर्स आतां पळयता हांव सगळे ऑलमोस्ट खाली जाल्लेले आहा. पळय आतां ते भरून व्हरतात ते आतां माल आपलो सगळो. पळय हांगासर वेंडर्स हांगासर एक्चुली फ्रूट लागतात. हे सगळे खाली दिसता पळय. आयज कित्याक लागून हे सगळें काडून व्हरता तुमी? आतां सगळ्याक जळीमळी ते उजो लागता म्हणटा. गाडयो येवपाक वाट ना भितर. मागीर सपोज रातचे कोण आतां बेबदे म्हण कोणी तेंच्यांनी सपोज कितें अशी काडी समज उडयली चुकून समजा कोण सिगरेट उडयलो जाल्यार उजो बी पेटलो जाल्यार तो मांडांक पेट्टलो अशें बी तेंचो अंदाज बी आसतलो. ताका लागून आमकां तेंच्यांनी काडूंक लायला. कित्याक आतां सगळ्याक तेच हें जाता न्हू. आतां उजो पेटपाचें सगळ्याक वयता थंयसर म्हणून काडूंक लायला आसतलें. म्हणल्यार आतां हे सगळें सामान तुमी काडून घरा व्हरपाचें? आतां घरा व्हरोंक फक्त सामान तें थोडें कितें खंयचं तरी एडजस्ट करूंक मेळटा वयले जे आमचे विकपाचे आसा ते. पूण आमी ज्यो ट्रे बी लायता पळय त्यो आमकां व्हरपाक आमकां मुश्कील जाता. त्यो खंय म्हणून व्हरतली? लोकांक थोड्यांची आमचे तरी थोड्यांचे घरा लागीं आसा पूण व्हरपाक आतां ह्या टायमार पावणे ना. ते हमाली बी घरा वयतात आपल्या 7 बी घरा वयतात ते. मागीर 7 पर्यंत 8:30 पर्यंत आमी आहली मागीर कशें व्हरतले? मागीर ते दवरपाचें आमकां प्रॉब्लम जाता. वयले सामान विकपाचें आमी खंय तरी एडजस्ट करूंक शकता पूण जे आमचे ट्रे असतात पळय त्यो आमी एडजस्ट करूंक शकना. आमचें मातशें मुश्कील जाता. खंय म्हणून दवरतले? लोकांच्या मांडाचे कुशीक दवरले लोकांचे लोक म्हणटा आमच्या मांडाक फाटल्यान तुमच्या ट्रेक लागून आमच्या मांडाक उजो पेटलो जाल्यार मागीर आमचे मांड जळटले अशें म्हण लोक दवरूंकूच दिनात. पूण थोड्या लोकांनी आतां दवरला एमर्जन्सी. म्हणजे तुमकां सगळें व्हर म्हणटा सर सकट सगळें सर सकट सगळें व्हरपाचें. सकाळीं येवन बसा सांजचे व्हरा. आतां तेंच्यांनी आतां आमकां आतां व्हरा म्हणटकूच आमचें आतां सपोज आमी समजा म्हाल व्हेलो आनी ट्रे आमी तशें दवरल्यो तर तेंच्यांनी येयलो आनी एवरी टायमाक ट्रे उखलून येयल्यो जाल्यार आमकां परत परत दवरपाक ट्रे खंयच्यो मेळटल्यो? ट्रे परत दवरपाक आमचे कडेन ट्रे ना न्हू. ताका लागून आमकां खंय ना खंय ट्रेचो एडजस्टमेंट करचो पडटा. मागीर अशें सदी अशें जावंक शकना. कित्याक वेपाराचे सगळे हाल जाता आनी एकदां हालचाल जाली न्हू म्हालाची जाल्यार गिरायकूय मागीर खूब पिड्यार जाता. मागीर हालचाल मागीर आमकां सकाळी फुडें येवन परत ते आतां खंय लावचे पडले फुडें येवन खूब टायम वेस्ट जाता. ते कडेन करता म्हणून सर. आतां सगळ्यांनी काडले तुमच्या लायनीक? थोड्यांनी काडूंक ना. थोड्यांनी काडले. आतां खंय म्हणून ते थोड्यांची घरां पयस आहा. थोडी 7 बसी आहा 6:30 बसी आहा. तो लोक उठोन गेलो कित्याक तेंकां खबर ना लेट लोक कोण काडटलो बी तेंकां खबर ना म्हणून ताका लागून बाकी थोड्यांचें आसा. आतां तो खबर ना आतां तेंचे आतां काडटले ते उखलतले काय कितें करतले पळय ते. म्हणल्यार मुन्सिपाल्टीन सगळ्यांक सांगूंक नासलेलें? तशें सगळ्यांक अशें येवन अशें सांगूंक ना. पूण थोड्यांक जेका कोणें सांगलां पळय ते हळू येवन हांगासर एकट्याक सांगत गेले आमी काडटले तुमी काडटले कितें करतले. आतां सगळ्यांनी आपोलवाल्यांनी काडले म्हणटकूच आमचे बारीक चिरमिरी म्हणून आमकां सहज काडचेच पडले. की ते आमकां समजा फुडें समजा क्वेश्चन जालो की इतले व्हडले आपोलकार इतके उंचला तेंच्यांनी समजा 50 ट्रे 40 ट्रे समजा ते काडूंक शकता तुमचे 4 ट्रे काडूंक शकना काय म्हणटले आमकां ती म्हणून आमकांय काडचें पडलें न्हू. मागीर आतां मुन्सिपाल्टीन कितें तरी मातशें समजून आमकां तरी कितें तरी करून बाबा जस्ट कित्याक गाडी एक्चुली वयता वचोंक जाय जाल्यार गाडी अशी वयता. रातच्यो आतां गाडयो बी म्हालाच्यो माणकारांच्यो टेम्पो बी येता ते वयता. पूण कितें आहा मुन्सिपाल्टीन सारको तेंकां आमकां कोणाक कितें आहा पळय कितके पर्यंत खंय बसपाचें पळय ते खरीच सारकी एक लायन दिवन सगळ्यांक सारकी बसोवपाची. अदरवायज एकटो फुडें बसता एकटो फाटीं बसता कोणाची ट्रे फुडें आसता कोणाची ट्रे फाटीं आसता तशें करूंक जायना. एक जाल्यार एकूच लायनाक बसोवपाक जाय. थोड्यांची फाटीं फुडें आसता खंय दोनूय लायनीक गाडयो एडजस्ट चलना येता पळय तशें करपाक जाय. कोण थोडी आयकूंक पळयनात सारकें लाया म्हटल्यार आयकूंकूय पळयनात. मागीर मुन्सिपाल्टी मागीर वाजयता मागीर सदी उडून कितें सांगतले तुमकां कळना काय म्हणटात. तशें हांगासर थोडे वेंडर्स बसतात तेंच्यांनी थोड्यांनी काडला थोडे म्हाका अशें तांकां खबर ना अशें आतां एक कोण तरी सांगतालो तांकां खबर ना म्हणून म्हळ्यार हांवें आयकलें की मुन्सिपाल्टीन सगळ्यांक सांगलां म्हणून. पळय हांगा फ्रूट जाले आसलेले सगळें खाली गेला. हांगा हे प्लास्टीकवाले आहात तेंचे आतां काडप चालू आहा. पळय ह्या गाडयेनी भरल्या तेंच्यांनी
हय. तुमचे खंयचे रे तुमचे खंयचे काडले तुमी कितें सांगलें तुमकां काड म्हणून हां कितें सांगलें तुमकां न्हू सगळें व्हर म्हणलें तुमकां म्हणजे कांयच दवरप ना हांगासर आनी परते दुसरे हाडून लावपाचें ती बॉक्सां बिक्सां कांय दवरूंक मेळना तांकां सगळें पळय चालू आहा आतां म्हणजे कपडे सुद्दां आसूं तांकां सुद्दां सांगला फ्रूटवाले जाल्यार तुमकांय सांगला रे काडपाक सगळ्यांक आतां सगळे तुमी आतां ही पोनाक स्टँडां बी आहा ती व्हर म्हणल्या सगळे काय दवरूं नाका म्हटलें तरी आमी सगळे काडटात आसूं म्हणून हय आतां आमकां सांजे येवन सांगता भाई पयलीं तर आमकां सकाळीं तर सांगलें आमची मातशी कित्याक आमी बेगीन बंद करून वयता आसली आख्खे लोड केला आनी आमचें सामान उरलां म्हणजे एका रिक्षान जायना सांगलें तुमचें ना एक रिक्षान जायना पळय आनी आतां हें व्हरून घरा दवरप परते फाटल्यान लाव कॅरेटां कितें उरलो पळय सगळें कांय खंय व्हरपाचें म्हणून कांयच काडना ह्यो क्रेट्स आहात हय कॅरेट आहा दुसरें साग बी आहा म्हणजे हेज्या पयलीं जाल्लें न्ही एकदां अशें न्हू काड म्हणलें न्हू ना हेच्यान पयलीं जाल्लें पूण अशें कांय नासली सद्या ओके म्हणून आनी हे कित्याक लागून केला बी तें खबर आहा आमकां ना एक्चुली आमकां कांयच खबर ना हय अकस्मात आमकां सांजे येवन सांगलां आमकां 7:30 काड म्हणून हय काड म्हणून मागीर थोड्यांक म्हाका दिसता कालूय सांगलेलें तेंच्यांनी ना पूण आमकां कांय म्हणून नासले बेश्टे आमकां मॅसेज दिल्ले हय तरी काडपाचें आहा म्हणून आमी ओके मंडे पासून रावया आनी मंडे मातशें आमी कितें उलोवन आमी काडया म्हणून आमी चिंतलेलें तो अकस्मात आजूच आमकां सांजे 7:30 येवन सांगले काडपाची म्हणून तुमी कसले आयटम विकतले आमी सगळे कपडे प्लास्टीक रेडीमेड कपडे रेडीमेड प्लास्टीक. कपडे सगळे म्हापसा बाजार हांगा सगळे ऑलमोस्ट सगळे खाली जालां हांगासले हय आतां आयज तेंचो फर्स्ट डे हे जे आतां मुन्सिपालिटीन तांकां सांगला फर्स्ट डे तांकां हें आतां काडपाक सांगलां आतां पळोवंक जाय फाल्यां परवां सगळे काडटा काय ना ते कित्याक आयज थोड्यांनी काडलेलें आहा चालू जाला काडपाक आनी मुन्सिपालिटीची टिमूय हांगासर आहा आमकां दिसता आतां पळय आतां खूब कडेन आतां काडलेलें आहा हांगाय तशेंच आतां ते काडटात आहात वेंडर्स हांगासर आहा व्हरता भरून ते कित्याक तेंचे जे स्टॉल आहा ते बरे व्हडले स्टॉल आहा ते तांकां म्हाका दिसता एका रिक्षान तेंचें सामान जायना तांकां दोन रिक्षा दोन ट्रिपी मारच्यो पडटा आतां फाल्यां परवां पळोवंक जाय की सगळो बाजार खाली जाताल्या कित्याक आयज फर्स्ट डे म्हणून म्हाका दिसता मुन्सिपालिटी हांकां मातशें आयच्या दिसाक ते उगी रावतले फाल्यां परवां तांकां ते लास्ट मागीर सांगतले आसता तुमी व्हराना जाल्यार आमी तुमचो माल भरून व्हरतले म्हणून अशें आसूंक शकता